आमचं कोंकण मराठा सोशियो कल्चरल आमची 2020 आम्ही एक ऑर्गनायज केल्ले फूड फेस्टिवल. एक विचार जाल्लो की आयचे भुरगीं ज्यो आहात ते भायले जेवणाक चड इम्पॉर्टन्स दिवंक लागला. सो ते आमी एक आमच्या भुरग्यांक पयलें जेवण जो आसा आमचे एनसेस्टर जो आहा पयलें जे आमी बी ज्यो नानपणाच्यान ते जेवन येयल्ले आसात जशें की ते आज आमच्या भुरग्यांक दाखोवंक मेळना सो ते एटलीस्ट ह्या माध्यमान आमी तेमकां दाखोवन घेवन फूड फेस्टिवल करून घेवन त्या भुरग्यां साठी जावं या आनी कोणी भायल दुसरे हांचे लोक आमचे गोवन जावं या आनी बियोंड गोवन जावं तेमकां ते आमी आमचे ट्रेडिशन फूड ते दाखोवंक लागून आमी एक हो एक डिसिजन घेतले आनी आमी 2019 केल्ले एक फावटी. सो त्या टायमार बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां आनी त्या हेजेन त्या टायमार बरें लोकांक सुद्दां एक रिक्वेस्ट आशिल्लो आसा तुमी हे फुडें हेजे फुडें सुद्दां तुमी कंटिन्यू करा इयरली करा आनी आनी आमचे सपोर्ट आसतलो जायत जाणालो. सो आमी विचार केले तर तेन्ना एक दोन वर्सां लागून आमकां मदीं गॅप दवरचो पडलो. सो आतां हो सेकेंड सिजन म्हणजे ह्या वर्सा आमी परत एक डिसायड करून घेवन केलें आनी हेजे फुडें सुद्दां आमी आतां नेक्स्ट इयर सुद्दां आमी विचार करतात की आमी आनी इल्लें व्हडलें प्रमाणांत करून घेवन इवन भायर सुद्दां आवटसायड आनी आमचे लोकल वेंडर्स ज्यो आसात तेमकांय एक इनवॉल्व करून घेवन आनी तेमकांय गांवठी पद्दतीन तेमचे ज्यो रेडीमेड आयटम्स आसात मिन्स गांवठी पद्दतीन टिपिकल आनी सगळे हे करून एक कडेन येवन घेवन करचे तोय आमचो विचार आसा. सो होप फॉर द बेस्ट नेक्स्ट इयर. कितले स्टॉल्स आसा आतां? टोटल आमची 8 स्टॉल्स आशिल्ले. सो लास्ट इयर सुद्दां आमचे 8 स्टॉल आशिल्ले ह्या वर्सांनी आशिल्ले पूण ते काही कारणान तेमचे दोन स्टॉलांत मात तेमचे जावंक पावले तर टोटल 8 आशिल्ले. त्यो स्टील बरें चालू सकाळच्यान बरेंच क्राउड आशिल्लो आनी बरो रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी आतां सुद्दां चालू आसा आनी आतां 5 पर्यंत आमी टायम दिल्लो आसा. सो चालू ऑलमोस्ट आतां आमचे हे कोंकण सोशियो कल्चर कोंकण मराठा सोशियो कल्चरल असोसिएशन वास्को मेनली वी आर फ्रॉम कारवार बॉर्डर दॅट सायड ऑफ द बॉर्डर आमी आनी आमचे हांगा एक असोसिएशन आसा. सो एवरी इयर आमी डिफरंट कार्यक्रम करतात. सो 7 जुलय 2019 आमी फस्ट टायम अशें ठरयलें की आमी एक फूड फेस्टिवल करचो आमचो कारवारियन ऑथेंटीक फूड फेस्टिवल विदाउट युजींग एनी प्रिजर्वेटिव्स नो मॅगी नो अजिनामोटो नथींग नो आर्टिफिशियल कलर्स अशें सारकें हेल्दी एन्ड हायजिनीक फूड फेस्टिवल केलो आमी आनी आमकां तेन्ना भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सो आनी 2 वर्स कोविडा लागून आमी करूं शकली ना. सो ह्या वर्स आमी परत आमी ठरयलें की आमी हो परत फूड फेस्टिवल करचो म्हण आनी हे जे फाटलो आमगेलो उद्देश कितें काय म्हळ्यार कित्याक आयज काल हो पिझ्झा बर्गर जमाना भुरगीं सारकी मॅगी इंस्टंट मॅगी आनी पिझ्झा बर्गर ते खावूं सोदतात. सो तेंकां आमी दाखोवंक सोदतात की आमगेलें जे ओल्ड ट्रेडिशन जे फूड आसा कितले टेस्टी आनी कितले हेल्दी आसा आनी भुरग्यांक ते खावचे आनी हेल्दी जावचे तेजे खातीर आमी परत एकदां हो आतां फूड फेस्टिवल करया म्हूण ठरयलो आनी ह्या वर्स आमी परत केलो तो आज आनी आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो लोकांलो. आमगेलेच लोक न्ही सगळे आवटसायडर सगळे गोवन नॉन गोवन सगळे आवटसायडर सगळे जाण सकाळच्यान आमगेलो आतां 9 o'clock हो स्टार्ट आसा आनी अजुनूय चालू आसा फूड फेस्टिवल आनी भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. माझें नांव रोहिणी गजानन नायक आमी लिडर आमचे आमी कोंकण मराठा जे ऑनलायन घातला आमच्या ग्रुपाचे नांव आसा आबोली ते आमचे सेकेंड टायम आमी घातला आनी हो एका बरो आमकां रिस्पॉन्स येयलो आनी मावीन सर येवन गेलो दाजीर सर येवन गेलो तेंकां पळोवन आमकां आनी बरें दिसलें. इट वॉज अ वेरी ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी फॉर अस. थँक्यू फॉर द कोंकण मराठा फॉर ऑर्गनायझिंग अ सच अ बिग इव्हेंट. डिश केला सक्सेस झालो डिश आमी चिकन सुका केल्लें तिसऱ्याचें सुका केल्लें माणकी सुका केल्लें उकडे तांदूळ आनी सुरय तांदूळाची भाकरी हीट केल्लें फणसा पानाची हीट केल्लें आनी बांगड्याचे किसमूर केल्ले सुकी सुंगटाची चटणी केल्ली ताल्ल्याची कडी केल्ली आमी
आणि बांगडे फ्राय, बांगडे रेशात, मोडचं फ्राय, प्रॉन्स फ्राय. मस्त रिस्पॉन्स, बरे रिस्पॉन्स असतो आणि आमकडे वी एन्जॉयड इट. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.